Like, subscribe, and get notified. Sunburn Music Festival has announced that it will shift to South Goa. This year, the festival will be held from December 28th to 30th. The organizers have announced that it is the next chapter of Sunburn. Immerse yourself in the ultimate blend of music and surreal underwater experience, the message says. It described that the new venue will be stunning. However, already there is opposition to the shifting of Sunburn to South Goa. As आमी ऐकलं साऊथबर्न सनबर्न गोंया साऊथ गोवा हाडपा सोदताय म्हूण दक्षिण गोंया हाडपा सोदताय म्हूण हें आतां नॉर्थ गोवा सारकें काबार करून उडयलां न्हय फकत सनबर्न घेवन ड्रग्स पोल्युशन सगळें नॉयज पोल्युशन सगळें घेवन तें नॉर्थ गोवा काबार करून उडयलां आनी आतां तें सावथा येवपा पावताय कितें जालो आहा की हे पॉलिटिशियनां चड करून हे थिंगा सनबर्ना पयशे घेताय तेजे एक आसतल्या आनी ती भितरल्यानूय आनी आसतले पयशे जाणा एकल्या मेळटाय ते कित्याक जायते पयशे जाता पूण आमी जाणो सनबर्न कितें तें इट्स अ ड्रग प्लेस वेर पीपल हॅव डायड लोक मेलो आहा थिंगा ऑफ ड्रग ओवरडोस तरी सन असल्यो वस्तू गोंय जाताय म्हणल्यार अजाप बट पीपल डोंट फायट आय एम शुअर आतां हें सावथा तर कोत्ताय जाल्यार आतांच मुवमेंट कॉमेस करपा जाय हें बंद करून उडोवपाक आमकां नाका सनबर्न आनी वी वील एन्श्युअर दॅट सनबर्न डज नॉट टेक प्लेस इन सावथ गोवा हें आमच्यान सांगपा जाता पीपल फ्रॉम सावथ गोवा आतां इतलो तें आनी सावथ गोवा मातशें सुदारप अशें जालां उणें जालां विकास चड जालो ना जाणा बट वी हॅव केप्ट इट पिसफूल एंड विदाउट मच प्रॉब्लेम्स आतां हे प्रॉब्लेम ते नॉर्था जालो आहाय ते थिंग काबार करून आतां हे सावथा लागले हे पॉलिटिशियनाक कितें जालें तें म्हाकाच खबर ना Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.